हालेलुया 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 सण जे क्रिस्त आमच्या जिविताचो भरवसो. एका गितांतल्यान हें गीत आमचें गीत द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ माय होप हें गीत आमी गायतले हांव सगळें वांटो घेवचो प्लीज. हें गीत हांव गायता हांव उदीक उर्बेन भरून सर्वेस्वर देवाक वाकण. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळीं ताळे मारून खुशाल गाय. खुशाल जावया. Is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. Hallelujah. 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 Zuam Avesur 4:9-10 आपल्या एकाच पुता उदेशी आमी जेवचे खातीर देवान ताका संवसारान धाडलो. हातून देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग करता तो न्हय, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करून बोली कसो आपल्याच पुताक धाडून आपलो मोग दाखयलो तो. हे पोरी देव आमकां आपलो मोग दाखयता. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी ताच्यान जियोंक हो मोग म्हणल्यार आमी देवाचो मोग करता अशें न्हय, पूण देव आमचो मोग करता आनी ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत बलिदान केलो. मोग
मोग जियोन जेजून दिल्लो एक सोबीत गीत एक आवडो जेजूचो मोग आमच्या खालसान घरान आनी आख्या संवसाराक पावता. John chapter 14, verse 66. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. This verse emphasizes the uniqueness and greatness of Jesus Christ, just as the hymn declares he is our light, our guide, and the source of life, showing that there truly is no one like him. The hymn, Tumsa Koi Nahi, is a beautiful song of praise that declares the greatness and uniqueness of Jesus Christ.
It reminds us that there is no one like him. He is the light in our darkness, the way when we are lost, and the source itself. As the heavens and the earth glorify his name, we too join in singing Hallelujah, celebrating his majesty, his guidance, and his unchanging love that fills every part of our lives.
जिवितांत जायते कोश त्रास उपजोतात आनी आमकां कुडी वाटेन मानसीक वाटेन आनी आत्मीक वाटेन सारकींच आमी दुर्बळ जाता पूण देव आमकां बासायता की जेन्ना आमी आमचो बावार ताचेर दवरता तेन्ना आमची काळजां आमचें मन नवें तो भरता आनी नवी शक्ती आनी शांती आमकां फावो करता आमची फुडली वाट चलोवंक तो आमकां आदार दिता देवाचेर भरवसो धरप म्हणल्यार आमकां बळ मेळटा बळ आमकां भरवसो दिता सगळे तरेचे कोश्ट त्रास उपजोतात ताका बळान फुडो करून कित्याक आमी जाणा आमी एकली नात पूण देवाचें बळ आमचें बळ जाता देवाचेर भरवसो धरप म्हणल्यार आमकां दिठाय दिता भरवसो आमकां घोटाय दिता आनी बळ दिता फुडले आमची वाट चलोवंक ते आमकां उगडास करता की जिवितांतले वादळ आसा ते थोडेच वखदा खातीर आनी देवाच्यो मांडण्यो सदांकाळ तोखतात असल्यो देव आमकां सगल्या त्रासा कश्टांतल्यान उबारता जेन्ना आमचो बावार्थ आमी ताचेर घालता May God of hope fill you with joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. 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 Reverend Father Henry Falcao, तुका माये मोगाचो योगकार आमच्या पिरगोजीन देवाच्या उतरांतल्यान तो आमी कशीं बरवशाची मनशां जावं आपल्या उतरांतल्यान तो सांगतलो चितान आयकुया मोगाच्या बाबडीनो उबी रावन देवाचें उतर आमी आयकुया बागिवोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप बावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवलोलीं केल्यांत देखून आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता उदेशीं देवा लागीं आमी शांतीन जियेताव तर आमी आतां अणभवताव ती देवाची दोयाळाय ताणेंच आमकां बावार्था वरवीं भोगूंक पावयल्यांत आनी ताकाच लागून देवाची मोहिमा आमकां मेळटली म्हूण बोरवोसो धरून आमी मुरगोडटाव तितलेंच न्हय आनीकूय आमकां अणभव मेळ्ळा दोमाड्या मोदें आमी मुरगोडटाव कित्याक दोमाड्या मोदें आमची सोंसणीकाय वाडटा सोंसणीकाये वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानोवंक पावताव आनी तपासणीन देवाक मानवल्या म्हूण आमच्या काळजांनी बोरवोसो उपजोता हो बोरवोसो आमकां फटयना कित्याक देवान आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशीं देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला देवाचें उतर बसूया प्रितीच्या भावानो आनी भयणानो
उत्सवीक वर्सांत आमी आसा. वी आर इन द जुबली इयर. आणि उत्सव आमच्या भावार्थाचो उत्सव. द इयर 2025 is a jubilee year for all Christians. कसलो उत्सव समारंभ आमी. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारान जल्मलो. मनीसकुळाचो बरवंसो जालो तो उत्सव अंदूच्या वर्सा आमी समारंभता. मनीसकूळ पातकाक लागून देवा सरशिल्लें पयस गेल्लें. त्या मनीसकुळाक परतून देवाशी हाडूंक जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयलो. 2025 years ago, he was born in flesh as a human person. आणि ह्या पासत अंदूच्या वर्सा पवित्र सभा द चर्च celebrates this jubilee. जेजू मनीस जालो, मनशा मदें जियेलो, मनीसकुळाचो बरवंसो जालो तो. He became the hope of humanity. मनीसकुळाक ताणें बरवंसो दिलो. 3 क्रिस्तांव धर्माचे बुन्याद ओ बुन्यादीचे खांबे. क्रिस्तांव धर्म ह्या 3 खांब्यांचेर बांदलेलो आसा. The 3 pillars of Christianity. भावार्थ, बरवंसो आणि मोग. They are called the 3 theological virtues. The 3 theological virtues on which Christian faith is based. भावार्थ पयलो, बरवंसो दुसरो आणि मोग. भावार्थ कोणाचेर आमचो? आमचो भावार्थ देवाचेर. आणि कोण तो देव जो जेजून आमकां उक्तो केला, मोगाचो बाप तो. ही इज अ लविंग फादर. ह्या देवाचेर आमचो भावार्थ. आणि भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार म्हजें जिवीत देवाच्या हातान सोडप. ताका म्हणटा भावार्थ. भावार्थ म्हळ्यार तकलेनूच न्हय, सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक इतलेंच म्हणप न्हय. वी नो टायम्स बाय हार्ट द ट्रुथ्स ऑफ आवर फेथ. पूण भावार्थ म्हळ्यार आमचें जिवीत देवाच्या हातान सोडप. ताका म्हणटा भावार्थ. आय सरेंडर माय लायफ टू गॉड बिकॉज आय बिलीव that he is all powerful. सर्व पदवेदार देव तो. आणि जरी तर तो सर्व पदवेदार, हांव म्हजें जिवीत ताच्या हातान सोडटां. ताका म्हणटा भावार्थ. पयलो शेगूण आमच्या क्रिस्तांव भावार्थाचो, फेथ. फेथ is an act of surrender. Faith is an act of surrender. It is not only an intellectual act, but an act of my life. म्हज्या आख्खें जिवीत हांव देवाच्या हातान सोडटां. ताका म्हणटा भावार्थ. आनी आमचो भावार्थ, ताची बुन्याद, भावार्थाची बुन्याद जावन आसा जेजूच्या पास्काचो गोठ. जेजू मेलो, जीवन जालो, तो स्वर्गार चडला, तो नव्यान येतलो. आमच्या भावार्थाचो गुट्टो. जेजू उदेशी
देवान आमकां आपलो मोग आनी आपली पदवी उक्ती केल्या. जेजू तर ह्या संवसारान येवंक नासलो जाल्यार बापाचो मोग, देवाचो मोग आमकां समजोचो नासलो. वी वूड नॉट हॅव अंडरस्टूड गॉड्स लव. आनी ताका लागून आमकां क्रिस्तांव मनशांक भावार्थ म्हळ्यार जेजू. एज अ क्रिस्टियन, Jesus is the center of our faith. जेजू तर ना, क्रिस्तांव भावार्थ ना. ह्या संवसारान जायते धर्म आसात आनी सगळे धर्म देव आसा म्हूण सोत मानता. आमी सोत मानता. पूण वॉट इज द युनिकनेस ऑफ क्रिस्टियनिटी? द युनिकनेस ऑफ क्रिस्टियनिटी इज आमचो देव जेजूचो बाप तो. ही इज अ फादर ऑफ जीसस, हिज ओनली सन. दॅट इज वॉट वी बिलीव. आनी ह्या पासत आमचो भावार्थ देवाचेर जेजू देशी. विदाउट क्रायस्ट देर इज नो क्रिस्टियन फेथ. पयलो शेगूण आमच्या भावार्थाचो फेथ. एक दीस खंय एक मनीस आसलो and he was a tight rope walker. दोन व्हडल्या बिल्डिंगा मध्ये ताणें खंय एक दोरी बांदली आनी ते दोरयेचेर खंय तो चलतालो आनी सकला जाय तो लोक आसलो ताका पडयतालो वयर. आनी हो मनीस एके वाटेनतान दोरयेर चलून दुसरे वाटेन गेलो आनी लोकान ताका मागीर शाबासकी दिली. दे अपलॉडेड हिम. क्लॅप मारले ताणी, बोबाड मारली. दे एप्रिशिएटेड हिम. हो मनीस पडोंक ना सकला आनी मागीर खंय तो मनीस परतून वचूंक सोदतालो दोरयेचेर चलून. आनी चलूंक लागच्या आदीं खंय ताणें लोकांक विचारलें सकला, Do you believe that I can cross again? Do you believe that I can cross again? अशें म्हळें खंय. तुमी सोत मानतात म्हज्यान परतून चलून वचूंक जाता म्हूण? आनी लोकांन खंय बोबाड मारली. येस वी बिलीव, येस वी बिलीव. कित्याक लोकान ताका पडयल्लो एक पावट चलता तो. व्हडल्यान बोबाड मारली खंय. वी बिलीव दॅट यू कॅन वॉक. आनी मागीर खंय त्या मनशान त्या लोकांक विचारलें, इफ यू बिलीव दॅट आय कॅन वॉक, इज एनी वन अमंग यू रेडी टू कम एंड सीट ऑन माय शोल्डर्स? जेन्ना हांव दोरयेचेर चलून वेता, तुमी जर खरेंच सोत मानतात म्हज्यान चलूंक जाता म्हूण, हांव पडचो ना म्हूण सकला, तुमचे मदलो कोण तरी म्हज्या बुजांचेर येवन बसूंक सोदता? आनी देर वॉज नो वन. नोबडी वॉज रेडी. नो वन वॉज रेडी. ही ल्हानशी घडणी उगडास करता आमकां भावार्थ म्हळ्यार कितें. भावार्थ म्हळ्यार तकलेन हांव देवाक सोत मानता, सोत मानता इतलेंच म्हणप न्हय. पूण भावार्थ म्हजें जिवीत, म्हज्या जिविताचें सूख दूख कश्ट देवाच्या हातान सोडूंक म्हाका एक करपा, ताका म्हणटा भावार्थ. भावार्थ म्हळ्यार देवाच्या बुजांचेर बसप. बिकॉज आय नो ही इज ऑल पावरफूल. देव सर्व पदवेदार आनी ह्या पासत म्हज्या जिवितान देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. ताका म्हणटा भावार्थ. दुसरो शेगूण भावार्थ आमच्या काळजांनी बरवोसो उपजयता. फेथ ब्रिंग्स होप. बरवोसो. कालच्या परच्या दिसा एक बापूय
आनी ताचो भुरगो एकलो चेडो वाडलोलो अशें म्हणटाले म्हाका फादर म्हज्या एकल्या पुता पासत मागणें कर म्हजो पूत तो पिडेंत आसा बरो ना तो ताका पिडा जाल्या ही सफरींग म्हज्या पुता पासत माग म्हजो पूत बरो जावंक माग पळय बोरवोसो दर एका मनशाच्या काळजान असलो बोरवोसो आसा आमच्या गोराब्यान तर कितें सारकें ना ते एक दीस देव सारकें कोत्तलो म्हूण भितरल्या भितर हांव जाणा ताका म्हणटा बोरवोसो आमच्या साद्या जिवितान एवरी डे ऑल ऑफ अस हॅव होप जिवितान तर कितें वायट घडलें तें वायट म्हज्या जिवितांतलें पयस जातलें हो बोरवोसो म्हाका आसा त्या वायटान देव म्हाका सदांच सांडचो ना तें वायट पयस करतलो देव म्हज्या काळजान हो बोरवोसो आसा ताका म्हणटा बोरवोसो ऑल ऑफ अस हॅव होप आनी बोरवोसो कित्याक लागून येता तो कित्याक आमकां भावार्थ आसा देवाचेर आमी जाणाव जेजू देवाचो पूत मेलो तो पूण मरून सोंपूंक ना तो जिवंत जालो तो हे आमी जाणाव भावार्था उदेशी देवान जेजूची कूड फोंडान कुसूंक दिवंक ना ताका जिवंत केलो देव सोर्व पदवेदार ह्या देवाचेर आमचो भावार्थ आनी त्या भावार्थाक लागून सगल्यांच्या आमच्या काळजांनी एक बोरवोसो आसा वी हॅव होप वी नो दॅट वन डे गॉड वील डू समथींग गूड टू अस दॅट इज कॉल्ड होप क्रिस्टियन होप दुसरो शेगूण आमच्या भावार्थाचो पळयात आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो दुसरो शेगूण तो होप आनी ओंदूच्या वर्सा आमच्या पाप साहेबान आमचो आदलो सोंपून गेल्लो पाप साहेब स्वर्गेस्त पाप साहेब फ्रांसीस ताणें आमकां हो विशय दिला बोरवोसो आमकां फटयना बोरवोसो आमकां फटयना पळय दर एका मनशाच्या काळजान बोरवोसो आसा एकलो भुरगो आसलो तोर्नाटो नीट एग्जाम ही वॉज आन्सरींग नीट एग्जाम एक पावट जावंक ना क्लियर जावंक ना बोरवोसो सोडूंक ना ताणें दुसरे पावटी अपियर जालो सेकंड टायम दुसरे पावटी जावंक ना तरी पूण बोरवोसो सोडूंक ना थर्ड टायम ही अपियर्ड एंड ही क्लियर्ड हीज नीट एग्जाम क्लियर केली पळय बोरवोसो आनी आमकां बोरवोसो आसा देखून ह्या जिवितान आमी जायतें बरें करता पळय बोरवोसो तर नासलो न्हू मनीस निराशी जातलो आसलो पळय निराशी वी वूड हॅव बीन डिस्करेज्ड मनशाचें जिवीत दुखाचें जातलें आसलें मनशाचें जिवीत निराशीपणाचें जातलें आसलें जरी तर आमच्या काळजांनी देवान तर बोरवोसो घालूंक नासलो लायफ वूड हॅव बीन सो डिफिकल्ट त्या पासत ओंदूचे ओरोस आमकां हो विशय उगडास करता होप इज इम्पॉर्टंट यू एंड आय शूड नेवर गिव अप होप हो शेगूण जो देवानूच आमच्या काळजांनी घातला कशें म्हणटा आमकां बागीवन पावलू आयचें वाचप जें आमी आयकलां देवान आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या काळजांनी आपलो मोग घाला म्हणटा God has poured his love within our hearts through the Holy Spirit. देवान आमच्या काळजांनी पवित्र आत्म्या उदेशी आपलो मोग घाला आनी ह्या पासत म्हणटा बोरवोसो आमकां फटयना कांय दीस फाटीं एक अस्तोरी
तिका सुमार 9 आनी 2 वर्सां आसलीं. 92 years old. देवान तिका एक बरें जिवीत दिलें. पूण अस्तरी मोरणाचे तोणीर आसली. शी न्यू दॅट हर टायम इज कम. ताची फामील, ताची भुरगीं सगलीं तिचे भोंवतणी आसलीं. एक सुमार 2-3 दीस बेडाचेर जायते त्रास पडले तिका. तिच्या मोरणाच्या बेडार तिका विजीट करूंक गेल्लो हांव. तिका बेड दिली. And I could see that she is almost going. पूण हे ओस्तोरेक बोरवोसो आसलो पळय. She did not want to die. She did not want to die. ताका म्हणटा बोरवोसो पळयात. बोरवोसो म्हळ्यार दर एक मनीस we want to live. एकलो तोरणाटो कांय दीस फाटीं रेतीराक आयल्लो. 17 years old. ताच्या जिवितान जायतें दूख. ताची आवय बापूय बरोबर जियेनात. आनी ताका लागून हो भुरगो तोरणाटो इज गोईंग थ्रू अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन लायफ. ही अटेम्प्टेड सुइसायड. एक दीस आपल्या घरानूच गोड घेवपाक आपलो जीव काडूंक ही ट्रायड दॅट प्रयत्न केलो. पूण देवान ताका राखलो. Something happened and he was saved. आनी मागीर ताचें जिवीत वाटवल्या उपरांत देवान ताका राखल्या उपरांत खुशाल जालो पळय. अशें म्हणूंक लागलो तो, फादर देवान म्हाका राखलो. 1 सेकंड तर म्हजो गेल्लो जाल्यार आपूण वतलो आसलो. पूण डीप डावन ही नेवर वॉन्टेड टू डाय. डीप डावन नेवर. ताका म्हणटा बोरवोसो पळयात. सगल्यांक आमकां ह्या संवसारान जियूंक जाय. सगल्यांक आमकां बरें जिवीत जाय. कोणाकूच मरण नाका. तो जावन आसा बोरवोसो मनशाच्या काळजान. ऑल ऑफ अस वॉन्ट टू लीव. बोरवोसो आमकां फटयना म्हणटा. भागीवन पावलो म्हणटा बोरवोसो आमकां फटयना. कित्याक लागून फटयना? कित्याक देवान तुज्या काळजान आपलो मोग घाला. ताका लागून फटयना. Because God has poured His love into our hearts. That is why hope does not disappoint. बोरवोसो फटयना पळय. बोरवोसो न्हू आमच्या जिवितान मोरो पासून काबार जावचो ना. कित्याक लागून? कित्याक आमच्या काळजांनी देवाचो पवित्र आत्मो आसा. आमच्या काळजांनी देवाचो पवित्र आत्मो आसा पळय. आनी जे मेरेन तुज्या काळजान देवाचो पवित्र आत्मो आसा तुका बोरवोसो आसतलोच. जिवितान कितले कश्ट येवं, कितले दूख येवं, कितले त्रास पडूं, तुजे भितर तुका तूं जाणाय एक दीस देव म्हाका बरें दितलो. कित्याक लागून घडटा तें? कित्याक देवान आमच्या काळजांनी आपलो पवित्र आत्मो घातला अशें म्हणलां. त्या पवित्र आत्म्याक लागून आमचे भितर बोरवोसो आसा. आनी तो बोरवोसो आमकां केन्नाच फटयना. म्हज्या इश्टानो, बोरवोसो मनशाचो न्हू उणो जावं येता. पूण बोरवोसो केन्नाच काबार जायना. तो जावचो ना केन्नाच. As long as we have the Holy Spirit within us, we will always have hope. तुज्या जिवितान कितलेंय वायट येवं, कितलोय निराशी जावं, कितलोय पातकान पडों, एक दीस जाणाय तूं ह्या पातकांतलो हांव भायर सरतलो. देव म्हाका ह्या वायटांतलो भायर काडटलो. That hope is there. That is Christian hope. केन्नाच फटयना. Deep down, the Holy Spirit will always tell you that there is something good that will happen. तुज्या जिवितान कितें तरी बरें घडटलें हें सदांच जाणाय तूं. ताका म्हणटा बोरवोसो आमकां फटयना पळय. बोरवोसो मनशाच्या जिवितान उणो जावं येता पूण काबार जायना.
काबार जायना. जे भाशेन उजो न्हू उजो आमच्या रान्नीन आमचे चुलीन आमी उजो घालता आनी तो उजो पेट्टा. तो उजो तर मातसो तसो सांडलो जाल्यार भायल्यान आमकां तो उजो पावलोवला कसो दिसता. इंगडे आसा ते इंगडे न्हू, पूण भितरल्यान ते इंगडे आसा पळय ते जिवे आसा ते. भायल्यान घोडे पालवले अशें दिसता, पूण भितरल्या भितर ऊब आसा, तांकां उजो आसा भितर. ते भाशेन मनशाच्या जिवितान बोरवोसो जावं येता पळय. बोरवोसो केन्ना केन्नाय आमचो देंवता पळय. जिवितान सगळें निराशीपण, जिवितान सगळें दूख, केन्ना सायबा काबार जातलें तें, म्हज्या जिवितान तो म्हाका केन्ना बरें दितलोय. आनी जायते फावटी आमी रावता तें बरेंपण आमकां घोडे मेळना, आमकां जाय तेन्ना मेळना. मेळटलें आमकां एक दीस, पूण म्हाका जाय तेन्ना मेळना. आमचीं भुरगीं थोडे फावटी घोडे आयकनात. आवय बापायचो बोरवोसो देंवता. आवय बापूय जायते फावटी म्हणटा भुरग्यां पासत आमी कितलें केलें, पूण भुरगीं आयकनात. आवय बापायचो बोरवोसो देंवता पळय. जिवितान कोश्ट येता तेन्ना, दूख येता तेन्ना बोरवोसो उणो जावं येता. ह्या भुरग्याची खबर सांगली तुमकां हांवें, हू अटेम्प्टेड सुइसायड. कित्याक लागून बोरवोसो उणो जालो पळय, उणो जालो. पूण बोरवोसो काबार जावंक ना. नाव दॅट ही इज अलायव, ही इज हॅपी, ही इज जॉयफूल. अजून पासून बोरवोसो आसा, पूण बोरवोसो उणो जालो आनी जीव दिवंक चिंतलें ताणें. आमच्या जिवितान अशें घडटा पळय. बोरवोसो जायते फावटी निवता, उणो जाता, पूण काबार जायना केन्नाच. आनी ह्या पासत ओंदूचें ओरोस, द जुबली इयर इज अ टायम फॉर अस. आमचो बोरवोसो जो घोडे जायते फावटी मातसो निवता, ताका पोत्तून जागोवंक. ओंदूच्या वर्सा आमच्या पाप साहेबान हो विशय आमकां दिला. बोरवोसो आमकां फटयना. ह्या पासत आमी क्रिस्तांव मनशां जो बोरवोसो आमकां आसा, ओंदूचें ओरोस तो आमी जागोवंक जाय. म्हज्या जिवितान तर हांव दुखान जियेता, निराशीपणान जियेता. म्हज्या जिवितान कांयच बरें जावचें ना, म्हजीं भुरगीं कांयच करचीं नात, असलें तर म्हजेर निराशीपण आयलां. हें ओरोस आमकां उगडास करूंक बोरवोसो तुका फटोवचो ना. तुजो भावार्थ, तुजो बोरवोसो तुका फटोवचो ना. दुसरे सुवातेर मोगाचे इश्टानो, क्रिस्तांव बोरवोसो म्हळ्यार एक दीस आमी रावता. हे संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत आमकां स्वर्ग मेळटलो. हो आमचो बोरवोसो. दॅट इज क्रिस्टियन होप. आनी तो स्वर्ग मेळूंक जाय देखून ह्या संवसारांत आमी कितलें बरें करता पळय. तुजो भावार्थ देवाचेर आनी तुजो बोरवोसो. कसलो बोरवोसो? एक दीस म्हाका स्वर्गार पावूंक जाय. ह्या संवसारान कोणूच मनीस ना जाका स्वर्गार पावूंक नाका तसलो. कोणूच ना. मनीस केदो व्हडलोय पातकी पासून जावं, त्या मनशाच्या काळजान स्वर्गार पावपाचो आवंडो आसा, आशा आसा. ताका म्हणटा बोरवोसो. पळयात, द अनदर डायमेन्शन ऑफ होप. Another dimension of hope, Christian hope. One day, you and I, we wait that I will be in heaven. हांव स्वर्गार पावतलो एक दीस म्हूण
म्हाका बरवोसो आसा आनी तो बरवोसो म्हाका फटोवचो ना एक दीस हांव स्वर्गार पावतलो आनी ह्या म्हज्या बरवंशाक लागून एक दीस स्वर्गार पावूंक जाय देखून ह्या संवसारांत हांव जाय तें बरें करून जियेता पळय म्हजो भावार्थ देवाचेर आनी म्हजो बरवंसो सर्गीचें राज जोडूंक म्हाका बरें करूंक शिकयता. My faith pushes me, encourages me to do good. The third theological virtue, Bhavarth, Borvoso, and Moga. Because of your faith in God, because of your hope that one day you have to be in heaven, या संवसारांतलें जिवीत तूं मागीर मोगान जियेताय पळय. कित्याक मोगाचें जिवीत जिवन एक दीस हांव स्वर्गार पावतलो. It is your faith and it is your hope that pushes you to live a life of love. तिसरो आमच्या धर्माचो शेगूण, the bunyad, the pillar of our Christian faith, love. And where does love come from? Love comes from faith and hope. आनी ह्या पासत ह्या संवसारान तूं तर जाय तें बरें करून जियेताय, कित्याक तूं जाणाय एक दीस तें तुजें बरेंपण तुका स्वर्गाक पावयतलें. त्या पासत आमी बरें करता पळय. आमी बरें करिनाव ह्या संवसारान मनशांनी आमकां बरें म्हणूंक जाय, मनशांनी आमचें नांव वयर काडूंक जाय, ताका लागून आमी बरें करिनाव. आमी बरें करता एक दीस देव म्हाका म्हज्या बरेपणाचो इनाम दितलो. God will reward me with heaven. That is my hope. आनी ह्या पासत मोगाच्या इश्टानो, स्वर्गींच्या राजाचेर दोळे दवरप तोवूय आमचो बरवंसो. The two dimensions of hope ते आमी समजून घेवया. बरवंसो पयले सुवातेर ह्या संवसारांत कितें म्हणलां हांवें, बरवंसो आमच्या जिवितान वायट आसा, दूख आसा, कश्ट आसा, पिडा आसा. हांव जाणा एक दीस तें सगळें सोंपतलें. देव म्हाका बरेंपण दितलो, बरवंसो. दुसरे सुवातेर हांवें म्हळां, बरवंसो केन्नाच सोंपना, तो केन्ना केन्नाय उणो जाता. कितले कश्ट, कितलें दूख सायबा केन्ना काबार जातलें. म्हज्या जिवितान तूं सदांच हेंच दिताय, बरें केन्नाच दिनाय. केन्ना केन्नाय आमचो बरवंसो पळय देंवता, उणो जाता, पूण काबार जायना. तिसरे सुवातेर म्हळां हांवें, क्रिस्तांव मनशाचो बरवंसो सर्गींच्या जिविताचेर आमकां एक दीस स्वर्ग मेळटलो हो आमचो. आनी त्या बरवंशाक लागून ह्या संवसारान आमचें जिवीत आमी मोगाचें कोत्ता. हे तीन शेगूण ओळखून घेवया. तीन शेगूण, भावार्थ, बरवंसो आनी मोग. आमच्या क्रिस्तांव धर्माच्या खांबे ते. आनी सोंपयतना मोगाच्या इश्टानो, बरवंसो आमकां फटयना. आनी जरी तर बरवंसो आमकां फटयना, आमचें जिवीत कसलें जावचें. पयले सुवातेर आमचें एक एकल्याचें जिवीत बरवंशान जियूंक शिकुया. नेवर गिव अप होप इन लायफ. नेवर गिव अप होप. तुज्या जिवितान कितलें वायट आसूं, कितले कश्ट आसूं, भितरल्या भितर तुवें जाणा जावंक जाय, देव एक दीस म्हाका बरें दितलो. वायटांतल्यान देव म्हाका बरें हाडटलो हें आमी जाणा जावंक जाय. एकलो भुरगो कालच्या दिसा
ताका एक्सिडेंट जाल्लो, ताचे मामी डॅडीन ताका मागणें करूंक हाडलो. तोर्नाटो एक दीस मोटरसायकलीन वेता आसतना एक्सिडेंटाक सांपडलो आनी एक्सिडेंट जावन ताचो हात फ्रॅक्चर जालो, एक हात आनी एक पांव फ्रॅक्चर जालो ताका. तोर्नाटो भुरगो 4 म्हयने तो बेडाचेरूच उरलो. 4 म्हयने पळय. आनी 4 म्हयने ताका प्लास्टर घालून हातीक पांयांक ताचे मामी डॅडीन ताका जाय तो केअर केल्लो, ताचो जाय तो केअर घेतलो. ताची मामी डॅडी 4 म्हयने जाल्या उपरांत उठलो तो आतां, चलोवंक जाता ताचे लागीं, पूण पांयो आजून पासून सारको जावंक ना, मातसो कुंटा तो. पूण बरो जालो, बोरवोसो पळयात, बोरवोसो. पूण त्या वायट अवदेशी, त्या एक्सिडेंटाक लागून हो तोर्नाटो ताच्या जिवितान आतां जाय तें बरें आयलें पळय, बरें आयलें. पयलो देवाक वळखो नासलो, देवाचो मोग काळजा मनान तितलो नासलो. पूण एक्सिडेंट जालो तेन्ना, 4 म्हयने घरांत उरलो तेन्ना देवाचो मोग अनुभवलो ताणें. देवाक ओदीक लागीं सरलो पळय तो. जिवितान ओदीक जाणवायेचो जालो. ही बिकेम मॅच्युअर. आतां जाणा तो जिवीत म्हळ्यार कितें, मोटरसायकल चलयतना कशी चलोवंक जाय, जाय तें गिन्यान आयलें, जाणवाय आयली. जें देवान घडे ताच्या जिवितान धाडलें, एक्सिडेंट जालो, ताचे उदेशी जाय तें बरेंपण मेळ्ळें. ह्या 4 म्हयन्यांनी आवय बापायचो मोग अनुभवलो ताणें. आवय बापूय आपलो कितलो मोग कोत्ता, आवय बापूय कितलीं गरजेची. तुजे सगळे फ्रेंड तुका सांगतले, आवय बापूय सांगची ना. हें ताका गमलें पळय. ताचो बोरवोसो, ताचो भावार्थ ओदीक घट जालो. जिवितान अशें घडटा पळय, जिवितान आमचें अशें घडटा. आमच्या जिवितान जें देव आमकां निर्मिता तें केन्नाच बेश्टें वचो ना, बेश्टें वचो ना. देव आमकां कितें ना तरी कितें शिकयता. तुज्या जिवितान घडे दूख आयलें, तुज्या घोराब्याचेर घडे दूख आयलें, पूण त्या दुखा उदेशी देवान तुका घडे जाय तें शिकयलें. देवान घडे तुका आपल्या मोगाशी ओदीक ओडून हाडलो. पयलो घडये तूं पयस आसलोय, देवाक ओळखो नासलोय, मागणें ना, देव ना, धर्म ना, कांय ना. पूण जिवितान कितें घडलें, देवान तुका ओदीक लागीं हाडलो. देवान तुका दुसऱ्यांच्या मोगान वाडयलो. हें आमचें क्रिस्तांव जिवीत पळयात. आनी ह्या पासत बोरवोसो केन्नाच सोडूंक फावना. ओंदूच्या वर्साचो विशय ते आमच्या मनांत हाडूंक जाय. बोरवोसो आमकां केन्नाच फटयना. आनी जरी तर बोरवोसो फटयना, इफ यू बिलीव दॅट डीप डावन, जाल्यार तुजो बोरवोसो तें सोडूंक फावना केन्नाच. बोरवोसो सोडूंक जाय त्यो ताळण्यो येतल्यो. देंवचार आमकां नाडटलो. खंय आसा देव, देवाचें बरेंपण तुज्या जिवितान कांय ना, कित्याक देवान तुका हें धाडलां, देंवचार आमकां जाय तें नाडटलो. थोडे पावटी आमचो भावार्थ सोडून दिसतलो. देव दिना हांगासर वचूंक, थंय वचपाक, आनी कितें करपाक, देवाचेर आड कितें करूंक असल्यो ताळण्यो आमच्या मनांत येता. आनी हे पासत ओंदूचें ओरोस आमकां बोरवाशाचें ओरोस जावंक जाय. बोरवोसो केन्नाच सोडचो न्हय. दुसरे सुवातेर मोगा चेश्टनो, क्रिस्तांव मनशां आमी क्रिस्तांव मनशां.
भावार्थाची मनशां आमी आनी भावार्थाची मनशां देखून आमी वी नीड टू बिकम instruments, agents, messengers of hope. ही आमची जबाबदारी एक एकल्याची. तुज्या जिवितान देवान तुका बोरवोसो दिला जाल्यार दुसऱ्यांच्याय जिवितान बोरवोसो जागोवंक आमी वावरूंक जाय पडे. हें ओरोस असलें ओरोस आमकां. द जुबली इयर. Today we celebrate Jubilee of Families. Today Sunday in Goa is dedicated for the Jubilee of Families. आयचो आयतार आमच्या गोंयांत आमी आमच्या कुटुंबाचो उत्सव समोरमताव. आमच्या गोराब्यांक आयज बोरवांशाची गरज पडे. कितल्या आमच्या गोराब्यांनी न्हू बोरवोसो काबार जाला पडे. कितली आवय बापूय न्हू तांच्या काळजांनी बोरवोसो ना. जिवितान कोश्टांक लागून फामिलीच्या प्रॉब्लेमांक लागून सोडून दिलां तांणी सगळें. बोरवोसो काबार जाला पडे. आयचो आयतार आमकां गोंयकारांक आमचे पवित्र सभेक is a jubilee of families. म्हज्या गोराब्यान हांवूय एक बोरवोसाचो मनीस जावंक जाय. आवय बापायन बोरवोसो सोडूंक फावना. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक आपल्या तोरणाट्यांकूय बोरवोसो सोडूंक दिना जावंक तांकां आदार दिवंक जाय. बोरवोसो सोडिना जावंक आवय बापायची जबाबदारी पडे. आवय बापूय आमची भुरगीं आमची तोरणाटीं एकामेकाक बोरवांशाचे संदेशकार जावंक जाय. ही आमची जबाबदारी. समजुया एका भुरग्याचो बोरवोसो निवला आवय बापायन तो जागोवंक जाय. थोडे फावटी आवय बापूय निराशी जातात. आमची भुरगीं आमकां आदार दितात पडे. आमची तोरणाटीं ती जाणान आवय बापायच्या जिवितान दूख आयलां. आमची तोरणाटीं आमकां आदार दितात. आमची भुरगीं आमकां आदार दितात. दॅट इज ऑल्सो पॉसिबल. हॅज टू बी डन. दॅट इज द जुबली ऑफ फॅमिलीज. ईच मेंबर ऑफ द फॅमिली should give hope to one another. That is a beauty of Christian families. आयचो दीस ताका भेटयल्लो दीस. आमच्या गोराब्यांचेर नदर मारुया. तुज्या गोराब्यान निराशीपण आयलां, दूख आयलां, शांती ना. You have to bring hope there. You and I, all of us. दुसऱ्यांक बोटां दाखयनाकात. जायते फावटी तोरणाटी आसा ती म्हणटा मामी डॅडीचो गुन्यांव. ना, मामी डॅडीचोच गुन्यांव न्हय, आमचोय गुन्यांव. आमच्या गोराब्याचे कुटुंबाचे प्रॉब्लेम आमी एकामेकाक बोट दाखयता. म्हज्या गोराब्यान सारकें ना बायलेक लागून, घोवाक लागून, भुरग्यांक लागून ना. All of us need to take part to give hope to one another. ओंदूचे ओरोस असलें ओरोस पडे. Let us become instruments, messengers of hope to one another. आमची तोरणाटीं आसात, तांची फ्रेंड्स आसात. थोडे फावटी तोरणाटे पिरायेर वी हॅव सो मेनी फ्रेंड्स. थोडे फावटी आमच्या फ्रेंडाच्या जिवितान बोरवोसो उणो जाला. तूं क्रिस्तांव मनीस कसो, तुजी जबाबदारी ताका तो बोरवोसो पोत्तून दिवं. That is why we are Christians. That is why I have Christian hope. If your friend is low in life, he is going through some problems, it is your duty, your responsibility to give hope to that person. That is how I become a Christian messenger of hope. दुसऱ्यांच्या दुकान, दुसऱ्यांचे पिडेंत आनीक पेज घालिना काय, पूण क्रिस्तांव बोरवोसो दिता.
एकली ओस्तोरी आहा. एक दीस ती आनी तिचो घरकार मिसाक वसूंक भायर सोदतालीं ती. मिसाक वसूंक इगोर्जेन मीस चुकय नासली ती. भागिवंत घोराबो. आनी मिसाक वसूंक भायर सोदतना बायल गाडी आसली तांची मोटोर आसलें. ते गाडये फाटल्यान आसली फाटल्यान. आनी गाडी ऑन केली ताणें रिवर्सान घातली. कितें तरी जालें ताचो एक्सेलरेटर चड मातसो प्रेस केलो ताणें आनी गाडी वचोन बायलेचेर फाटल्यान मारली ताणें. पळय बायल फाटल्यान आसली आनी ताची बायल सोकला पडली. गाटर आसलो थिंगा गाटर सोकला पडली ती. तिचो स्पायनल कॉर्ड डॅमेज जालो. फाटीचो कोणो मोडलो तिचो. आनी त्या दिसांतान तिचे लागीं आनी चलोवंक जायना. व्हीलचॅराचेर आहा ती आतां. व्हीलचॅराचेर आहा पळय. एन इन्सिडंट, अ वेरी सिंपल इन्सिडंट which brought so much of pain in their life. हो घोराबो पळय क्रिस्तांव घोराबो. पूण ही ओस्तोरी न्हू तिका विजीट करूंक गेल्लो. ही ओस्तोरी मातशी बरी जाल्या उपरांत चलोवंक जायना तिचे लागीं. व्हीलचॅराचेर आहा ती. तिचो घोरकार तिचें जायतें कॅर घेता. एवरी डे ऑन द व्हीलचॅर शी गोज टू द ब्लेसिड सॅक्रमेंट. आपले इगोर्जेन सांतीस साक्रामेंताचें कोपेल आहा. थंय बसून जायतो वेळ मागणें करता ती पळय ही ओस्तोरी. आनी कोणा पासत मागता ज्या मनशांक मागण्यांची गरज आसा तांचे पासत मागता पळय ती. घरा आयल्या उपरांत न्हू आपल्या बेडार बसून फोन करता ती. जायत्या जाणांक फोन करता पळय. जायतो लोक तिका तिचे लागीं मागणें करूंक मागता आनी ती मागीर तांकां फोन करता. कोणूय तर पिडेन पडला, कोणूय बरो ना, घरांत आसा, निराशी जाला, दुकान पडला, ती न्हू तांकां फोन करता आनी फोन करून न्हू आपली काणी सांगता तांकां. आपल्या जिविताची घडणी सांगता. दुसऱ्या मनशांक बरवंसो जाता पळय ती. दुसऱ्यांच्या जिवितान निराशीपण आयलां, दूख आयलां, आपणाची घडणी सांगून शी बिकम्स अ मेसेंजर ऑफ होप टू समवन एल्स. अ ब्युटिफूल मिशन पळय. देवान आपणाचेर दूख धाडलें, कोश्ट धाडलें म्हूण बरवंसो तिणें सोडूंक ना. आपुणूच बोरवांशान जियेता आनी दुसऱ्यांकूय बरवंसो दिता पळय. हें जावन आसा काम दोरेका क्रिस्तांव मनशाचें. सोंपयतना मोग चेश्टनो उगडास करया. जस्ट टू समरायज आयज म्हज्या उलोवपान पयले सुवातेर हांवें उगडास केला. क्रिस्तांव जिविताचे 3 खांबे: भावार्थ, बरवंसो आनी मोग. भावार्थ म्हळ्यार आमचें जिवीत देवाच्या हातान सोडप. आनी कित्याक लागून देवाच्या हातान सोडटा? तो सोर पदवेदार. ताच्यान जायना तसलें कांयच ना. आनी हो देव म्हाका म्हज्या काळजान बरवंसो उपजयता. म्हज्या जिवितान जें वायट आसा, पातोक आसा, दूख आसा, तें एक दीस सोंपतलें. हो म्हजो बरवंसो. तो बरवंसो केन्नाच काबार जायना. टील यू डाय द होप वील नेवर डाय. टील यू डाय ऑलवेज यू वील हॅव होप. आनी ह्या पासत अंदूच्या वर्सा तो तर आमचो बरवंसो मातसो निवला, उणो जाला, आमच्या घोराब्यांनी उणो जाला, तो आमी जागोवंक जाय. that one day God will give me something good. कोश्ट पासून आयल्या जाल्यार त्या कोश्टांतल्यान देव म्हाका कितें तरी बरें हाडटलो. हो बरवंसो पळय, हो आमी सोडूंक फावना. आनी म्हजो भावार्थ, म्हजो बरवंसो म्हाका मोगाचें जिवीत जियोंक शिकयता.
कित्याक हांव जाणा एक दीस म्हाका स्वर्ग मेळटलो. दॅट इज ऑल्सो माय होप. वन डे आय विल बी इन हेवन. अंकवार मारिया आमची आवय स्वर्गार आसा ती. आनी जरी तर आमची आवय स्वर्गार आसा, आमी तिची भुरगीं एक दीस स्वर्गार पावतले हो आमचो बोरवोसो. Where our mother is, we, her children, one day will be there. स्वर्गार पावतले आमी आमचो बोरवोसो पळय. आनी तो बोरवोसो आमकां केन्नाच फटोवचो ना. अंकवार मारयेक उलो मारुया. तिची विणवणी आमकां मागुया. हो आमचो रेती आयज तिचे आदीन करुया. आमचे गोराबे जे निराशी जाल्यात, जी आमची भावां भयणां निराशी जाल्यान बोरवोसो सोडला, तांकांय देवाची कृपा मागुया. आनी आमकां हांगासर एकठांय जाल्ल्यांक बोरवाशाचे मनशांक कर. केन्नाच बोरवोसो सोडिना जावंक आमकां शिकय. सगलीं बरोबर सायबीण मांयची विणवणी मागून आमी म्हणुया. नमान मोरे कृपेन बोलले. सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. अस्तरेमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भागीवंती मरे देवाचे माय, आमा पातक्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. सगल्यांक तुमकां